मुखेल व्हड तुझे मागणे देवान मानून घेतले। नियाळाक आदार मागणे करता तेन्ना बापा लागीं उलयता। आमचें काळीज बापाक उबारता। आमचो संबंद बापा सवें तिरायता। आमच्या गांवांत एक सात्वीक आनी मागण्यांत जियेतलो कुटुंब आसलो। दिसपट्टी आमोरी तेर्स आनी मीस केन्नाच चुकोय नासली। देवाचे नेम कायदे आनी सुमूर्त पाळटालीं। देखून देवान तांकां जायतीं बरेपणां फावो केल्लीं। अकस्मात कुटुंबाच्या वांगड्यांक आनी निमाणी ताचे आवयक खांकराची पिडा जाता। तपासणी करतच निमण्या पावंड्यार पावल्या म्हूण सिद्ध जाता। कुटुंबान निराशीपण येता खरें, पूण मागण्यांत तीं अदीक थीर रावतात आनी दुसऱ्या जम्यांनी तिका मागण्यांत घालतात। पिडेस्तांची मागणी दितात आनी उपास सुरू करतात। देव तांचे मागणे आयकता। ती सारकी बरी जाता। आयज हो कुटुंब खुशाल आसा। पयल्या वाचपान मानवा देवाक मागणे कोत्ता आनी देव तांचे मागणे आयकता। मानवाचे वांसटे पोतिणीक भुरगो सॅमसन जल्मतलो म्हूण देवदूत सांगता आनी कुटुंब तांचो खुशाल जाता। शुभ वर्तमानान जाकारियासाचे मागणे देवान मानून घेतले आनी जाकारियासाची वांसटी पोतिणीक भुरगो जुवांव जल्मतलो आनी कुटुंब खुशालकायेन मुरगोडटलो म्हूण देवदूत सांगता। मागण्यांत थीर रावूंक आयची दोनूय वाचपां आनी घोडणी आमकां शिकयतात। म्हणटच सुमूर्त नेम कायदे शिकून आनी पाळून आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडुया। शुभ वर्तमान परगटून खुशाल बरीत जावन जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयारी करुया। म्हजो थाराव मागण्यांत थीर रावून बरेपण मेळोवन घेवंक भरवशान रावूंक वावुरतलीं।